सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा सृष्टि रस्तारा आराधन तुका जीविततारा आराधन तुका मनुष्याच्या पोसणारा आराधन तुका देवा आमच्या बापा आराधन तुका काकुळतीच्या दया आराधन तुका सर्गीच्या निधीदारा आराधन तुका आराधन तुका गनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा दैवी सोडवणारा आराधन तुका आमच्या तारका आराधन तुका सर्गीच्या निधीदारा आराधन तुका देवा पुता आराधन तुका जिसू ख्रिस्ता आराधन तुका मोरियेच्या पुता आराधन तुका आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा पवित्र आज्ञा आराधन तुका मुसदरा आराधन तुका बुसवणारा आराधन तुका देण्याच्या दातारा आराधन तुका पवित्रणारा आराधन तुका पराप्रिता आराधन तुका आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका दनिया आराधन तुका सोमिया सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पवित्रज्ञा हालेलुया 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 आराधन तुका सोमिया जिसु आराधन तुका सोमिया जिसु स्तुति तुका सोमिया जिसु नमस्कार तुका सोमिया जिसु हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कीर्तन 61 ओळ 1 तावन मुखार. देवा म्हजो उलो आयक, म्हज्या विनवणेक कान दी. पृथ्वेचे शिमेतावन हांव तुका उलो मारतां. म्हज्यान पावोंक जायना त्या उंच कडपाशी म्हाका व्हर, तूं म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मना विरोध म्हजो घट बुरूज. तुज्या तंबांत म्हाका ससनाक रावोंक दी. तुज्या पाकटाच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी. तो देवा मुखार ससनाक शिवासनार बसूं. तुजो मोग आनी तुजे विश्वासीपण ताका सांबाळूं. तेन्ना हांव तुजी स्तुती गायतलो आनी दिसान दीस म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. दाविदाची कीर्तन. एका निर्वासिताचे मागणे म्हणल्यार शीर्षिकेकाल आमी आयकलें. कीर्तनगार सांगता, म्हज्यान पावोंक जायना त्या उंच कडपाशी म्हाका व्हर, तूं म्हजो आसरो. तुज्या तंबांत म्हाका ससनाक रावोंक दी. तुज्या पाकटाच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी. मोगाच्या इश्टानो, सोमयाच्या पांयांतळी ह्या वेळार आमी एकठांय जाल्या. कीर्तनगाराचे 300 उतरां, एक मागणें कशें सोमया मुखार आमी समर्पण करया. तुज्या तंबांत म्हाका ससनाक रावोंक दी. तुज्या पाकटाचे सावळेंत म्हाका आसरो दी. सोमयाच्या हजारपणांत करचोचो हर एक वेळ, सोमयाचे हजारपण अनुभव करचो हर एक वेळ असलें एक बोगणां आमच्या काळजांत उपजाशें करता. त्याचो सोमया मुखार ह्या वेळार आमी आसा. हो थोडो वेळ ताच्या पांयांतळी बसूंक, हो थोडो वेळ ताचे लागीं उलोवंक, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या वावरामध्ये, जबाबदाऱ्यामध्ये, विविध राटावळेमध्ये थोडो वेळ ताचे खातीर करसूंक आमी हांगासर आसा. त्याच सोमयाचेर आमचे दिश्ट आमी दवरनासा. त्याच सोमयाक आमी पळयोवन आसा. आमच्या काळजा मनाची हर एक बोगणां ताचे समोर आमी दवरनासा. आनी त्याच सोमयाक आमच्या जेजूक ह्या घडये आराधन करून गावया गीत ये देवा बापा तूं सर्गींच्या तुका नमान करता. ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सर पडोन तुका नमान करता. आराधना आनी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. आराधना आनी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. जेजू क्रिस्ता तूं सर्गींच्या सर पडोन तुका नमान करता. आराधना आनी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. आराधना आनी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. हे पवित्रज्ञा तूं सर्गींच्या सर पडोन तुका नमान करता. आराधना आनी वंदन करून जीवन
वंदन करो जीवने आमचे समर्पित हालेलुया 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 समस्तमी बुश्याम मगाचे इश्टनो ह्या पवित्र वेळार सुमयाच्या पांयांतळी आमी आसाव ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरया. एक बरं येवकरिस्तांतल्या सोम्याक आमी पळयोवन आसाव. आमच्या सकाळ जामनांत ताच्या लागीं एक घडी बरं उलोवचें. आमच्या जिविताची हर एक बगणां संतोषाची दुखाची एक घडी भर ताका सांगचे प्रयत्न आमी करया. एका इश्टा बरी आमचे सांगता सोमी आमच्या देगेन बसून आसा आनी जेदनेक आमचो मोगा असो इश्ट आमचे सांगता आसा. आमच्या काळजा मनाचे आमी दाक्षेन नासतना बारपटी वांटून घेता. आज आमी सोम्या मुखार आशी तेंचं सांगतपण एक घडी भर आमी अनुभव करया. ताचे लागीं उलोवचें प्रयत्न म्हज्या जिवितांत कितें घडोवन आसा तें सांगचें प्रयत्न निरंतरी जावं दी. द्वितीय ग्रंथ अध्याय 6 देवाचें उतार वळ 5 आनी 6 आमकां सांगता. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. आमकां हर एकल्यांक एक आपोण ह्या घडये द्वितीय ग्रंथ अध्याय 6 वळ 5 सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. मोगाच्या इश्टानो आमकां हर एकल्यांक त्याच देवाच्या संगतपणांत त्याच देवाच्या मोगांत जियोंक आमकां आपोवणें आसा. ह्या घडी आमच्या समोर आसच्या जेजू मुखार आमकां आमी समर्पण करया. आमच्या काळजा मनांत हांव ताची स्तुती करचें. आमच्या काळजा मनांत हांव ताचो मोग करचें प्रयत्न आमी करया. हे आमचे मागणें हे आमचें हजरपण आमकां हर एकल्यांक सोम्याचो मोग अनुभव करचें तसलें जावं दी. आनी विशेश करून देवान दिल्लें तें आपोवणें सगळ्या तुज्या काळजान मनान आनी सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. म्हणजे एका कुशीन देवाचें देवाक दिवचें प्रयत्न देवाचो गौरव देवाक दिवचें प्रयत्न देवाचो मोग ताका दिवचें प्रयत्न करूंक ह्या घडये आमकां आदार फावो जावं दी. भजना मुखांतर तस सोम्याक आमी आराधन करूंक तसो मोग अनुभव करूंक मुखार सरया. कोंकणी भक्ती गीतां पाण संको 376 376. Now to change Jesus hasileसा Now to change Jesus hasilesa Now Jesus to change hasilesa Now to change Jesus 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 hasilesa हर जीवी तुका तीन वाजता हर मनीस तुका वाखणता हर जीवी तुका तीन वाजता हर मनीस तुका वाखणता तुम
सोम्यामोसोबोड आसरो तुझे बिन कोमाका ना दुसरो तू सोम्यामोसोबोड आसरो तुझे बिन ना कोण म्हाका दुसरो वरून कोण सकत तुझे नाव वरून कोण सकत तुझे नाव गाव तुझी स्तुती अतिरिक्त हांव गाव तुझी स्तुती अतिरिक्त नाव तुझे जेजू हरसिल्ले जाव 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 सर्व देवदूतां सांगाता महिमा तुझे काळीस गाता सर्व देवदूतां सांगाता महिमा तुझे काळीस गाता महिमा जावं तुका उसगी शांती मनशाक ह्या संवसारी महिमा जावं तुका उसगी शांती मनशाक ह्या संवसारी राव मुझे संगी सोमिया राव मुझे संगी सोमिया पाव म्हाका दयेन सोमिया पाव म्हाका दयेन सोमिया नाव तुझे जेजू हरसिल्ले जाव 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 Mateo Evangelho अध्याय 9 ओळ 30 आणि 5 मुखार 3 सन्निवेशां आमी पळोवंक शकता. सद्या काळाचो 11 आयताराचे सुवार्त आमकां जेजूचे मिसांव आमचे मुखार दवरता. सुवार्त आमकां सांगता तो देवाच्या राजाची बरी खबर गाजयत गेलो आनी ह्या वेळार लोकांचे जोमे पळोवन ताचें काळीज कनवळायेन भरलें, कित्याक गवळी नाटलेल्या बकऱ्या परी ते घुस्पडून भिजडले. देखून जेजू शिस्सां लागीं म्हणालो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. सुवार्तेंत आमी पळयता जेजू लोकांक पळयवन एका रितीन ताचें काळीज कनवळेन भरलें. आमी इंग्लिशांत एम्पथी म्हणटा. हें एक बोगाप मनशाच्या जिवितांत मस्त रितीची बोगणां जातात. दुखाची बोगणां, बेजाराची बोगणां, रागाची बोगणां, अशें मस्त रितीची इमोशन्स आमचे थंय आसात. ताचे पैकी एक जावन आसा काळीज कनवळायेन भरचें. आनी ह्या लोकांक पळोवन जेजू थंय बोगता, कित्याक ते गवळी नातिल्ल्या शेळयां बरी आसले आनी देखून जेजूक तें बोगणां आयलीं. आनी जेजू त्या बोगणाच्या अंतरच तो रावलो ना. सुवार्तेंत आमी पळयता जेजू आपोस्तलां लागीं ताच्या लोकां लागीं सांगता, तुमी बरे वावराडी मेळच्याक मागा. आमी सुवार्ता मुखारसून पळयता 10व्या अध्यायांत पयल्याच आमकां सुरवेरेंत जेजू आपोस्तलांक विंचून काडटा ताचे सांगता सुवार्ता प्रसाराक. आनी त्या आपोस्तलांक विंचून काडल्या उपरांत आमी मुखारसून पळयता 5व्या वळींत त्या आपोस्तलांक तो मिसांवाक धाडटा. आनी धाडटा आसतना तांकां तो इशारे दिता, तुमी इस्रायलाच्या सुकोन गेल्ल्या शेळयां मदें वसा, देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण तांकां संदेश दिया, पेडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जिवंत करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसराक दवंडाया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां फुंक्याक लेगून तुमी दिया. हें सगळें आमी वाचूंक आमकां आयच्या आयतारा दिसा ह्या सुवार्ता ह्या विशीं आमकां समजयता. हांगासर 3 संगती आमी पळयता. एक पयलें जेजून
ती बोगणां ताका आयिल्लीं, त्या लोकांक पळोवन ताका ती बोगणां आयलीं, कणवळ्ळें, ताचें काळीज कणवळ्ळें. आनी ती बोगणां त्या बोगणाच्या अंतरच ताणें दवरूनात. ताणें मुखार सून वचून एक वावर ताणें केलो. ताचे सांगता सुवार्ता प्रसार करच्याक आपोस्तलांक ताणें विंचून काडलें आनी त्या आपोस्तलांक ताणें मिसावांक धाडलें. द फिलींग आनी द एक्शन्स, एक बोगाप आनी त्या बोगणा फाटल्यान एक वावर आनी त्या वावरा फाटल्यान ताचें मिसांव. म्हाका चिश्टानो, एक चिंताप आमकां हर एकल्यांक जेजू समजोवचें, वा आमकां हर एकल्यांक असल्या मिसांवान ती एक वांटो आसा म्हणलें जेजू समजयता. आमी केवल एका कुशीन आमी सिंपती मात्र दिता. सिंपती म्हळ्यार केवल आमकां एक बोगणा मात्र दी. त्या बोगणा फाटल्यान वावर येना, त्या बोगणा फाटल्यान जबाबदारी येना. कांय तरी एक एक्सिडेंट जाल्यार आमी पयसतावन पळोवन अशें म्हणून काली एक उतरां सांगची वा कांय इल्लें सांगचें तितलेंच आमची बोगणा, ताच्या सडीत आमी वचना. पूण हांगासर जेजू पळया, पयलें तो सुरता, ताच्या काळीज कनवळ्यान भरलें म्हणटा सुवार्ता, मुखारसून वचून ताच्या आपोस्तलांक तो विंचता, त्याच आपोस्तलांक तेंच मिसांव करूंक तो धाडटा. आमकां हर एकल्याक आज तस जाल्यार एका जिवितांत वेंग मारूंक आमकां आपोवणें आसा. म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक एक मिसांव ह्या संवसारांत, एका जाग जावन म्हाका ह्या संवसारांत मिसांव, एक कुटुंबाचे व्यक्ती जावन लायक जावन आमकां हर एकल्यांक संवसारांत एक मिसांव आसा, जेजूचें मिसांव. न्ही केवल आमी ती बोगणाच्या हंतांत रावचें, पगार कार्यान दाखोवचें प्रयत्न. खंय म्हज्या जिवितांत एक वेळ म्हाका मेळटा, एक सन्निवेश म्हाका मेळटा, त्या सन्निवेशांत न्ही केवल उतरांच्या सैलापान मात्र हांवें मिसांव, बगार कार्यान दाखोवचें प्रयत्न. देखून ह्या घडये एक घडी भर जेजू मुखार आसचें आमी. आमचो सोम्यान केल्लें तेंच मिसांव आमी करी जाय तर ताचो आदार आमकां जाय. जेजून केवल ताच्या काळीज कनवळ्यान भरलें, बोगणांत तो रावलो ना. ताणें शिसा लागीं तो म्हणालो, पिकाच्या दनया लागीं आमी मागया बरें वावराडी मेळच्याक. आनी त्याच बापान ताका बरें वावराडी 12 वावराडी दिले आनी त्याच वावराड्यांक ताणें मिसांवाक धाडलें. देखून म्हाका इश्टानो, आमकां ह्या संवसारांत एक मिसांवाक धाडलां. म्हाका ह्या संवसारांत एक मिसांव दिलां. आमी हर एकलीं जल्मल्या एका उद्देशा खातीर. एक उद्देश न्ही केवल म्हजें मात्र बरेंपण, बगार आनी एकल्या तें हांवें दीस लावंक आसा, आनी एक तें म्हजो आनी एका व्यक्ती तें म्हाका जबाबदारी आसा. ह्या संवसारांत आमी हर एकले एक आंज बडवे, आमकां हर एकल्यांक कशें देवान एक आंज बडव्यांक दिलांगी राखोवन व्हरच्याक, आमी आनी एकल्याच्या जिवितांत एक आंज बडवे जाय जे म्हणलें चिंताप सुवार्तायची सुवार्ता जेजूचें मिसांव आमकां समजयता. एक घडी भर जेजू मुखार आसची आमी आमचे दोळे धांपूंक प्रयत्न करया. म्हाका चिस्तानो जेजू मुखार आसची आमी. आमकां हर एकल्यांक जेजू असल्या एका बऱ्या जिवितांत एक मिसांव वावरांत आमकां आपण दिता. आपोस्तलांक जेजून त्याच मिसांवाक धाडिल्लें आनी आज आमकां जेजू ह्याच मिसांवाक धाडटा. दुकां पुसूंक, घाई बांदूंक, एक बऱ्या मनाची सेवेचे व्यक्ती आमी जावंक. देखून जेजून सांगलेलें उतार आमी पळोवता, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां तें फुंक्याक तुमी दिया. देवान आमकां दिल्लें फुंक्याक आनी जेन्ना आमी तेंच पेल्या तें वांटून घेता, मिसांवचो फळ जाता. आमचे समोर आसचो सोमी आमकां हर एकल्यांक असल्या बऱ्या जिवितांत सोम्याक साक्ष दिवच्या तसल्या जिवितांत वेंक मारच्याक आदार आनी कृपा फावो करून दी म्हणून ह्या वेळार जेजूचो आदार आमी मागून घेवया. पान संको 3.3 पेज नंबर 43. ताळयो भेटून आमी म्हणया, जेसू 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 म्हज्या काळजांत देवून राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादा. जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. जेसू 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 म्हज्या काळजांत देवून राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादा. जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजेर तुजें दरबार. शिसा सांगता दर्यांत आसतना,
चिंतूनातले वादळ उठले शिसा सांगता दर्यांत असताना चिंतूनातले वादळ उठले उण्या भावार्थ्यांक तुवें वाचयले जेजू म्हाका तुजेर बरवस उण्या भावार्थ्यांक तुवें वाचयले जेजू म्हाका तुजेर बरवस जेजू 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 म्हज्या काळजाक येवन राव ओगते तुका म्हजें काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दळबार सैत देवसारान तुकाच नाटतना जेजू तुवें चिकोण दाखयले सैत देवसारान तुकाच नाटतना जेजू तुवें चिकोण दाखयले मोचेर पातकांची मोडां म्हणटना जेजू म्हाका तुजेर बरवस म्हजेर पातकांची मोडां म्हणटना जेजू म्हाका तुजेर बरवस जेजू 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 म्हज्या काळजाक येवन राव ओगते तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दळबार सलय म्हजेर तुजें दळबार सलय म्हजेर तुजें दळबार हालेलुया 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 वरदान सुम्या स्तुती सुम्या वाकणी सुम्या नमस्कार सुम्या हालेलुया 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 जेजू म्हाका तुजेर बरवस जेजू म्हाका तुजेर बरवस सुम्याक आमी पळयोवन आसां तुज्या संगातपणांत हो वेळ आमी करसून आसां जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर घालता आसतना जेजू आयिल्ली ती बगणां आनी त्या बगणाक ताणें वावरा मुखांतर वा मिस्सां मुखांतर दाखयलेलें तें बरें मोन आमकां हर एकल्यांक एक मेल फांगता म्हणले परी आसा पूण त्या मिस्सांवाचो मुखार वांटो आमी पळयता जाल्यार जेजू थोडे इशारे दिवचे प्रयत्न करता अपोस्तलांक तो मिस्सांवाक धाडटा आसतना तांच्या मुखार कितें मिस्सांव करी जाय म्हणून सांगता सांगताच कितें करी नजो म्हणलें तो सांगचे प्रयत्न करता आनी देखून देवाचें उतर आमकां मत्तेवाचो अध्याय 10 वळो 9 आनी मुखार देवाचें उतर आमकां सांगता भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमच्या पतयेंत दवरिनाकात पयणाक बोती जावं बदलूंक दोगलो जावं पांयांक वांडो वा हाताक दांडो जावं घेनाकात कित्याक वावराडाक आपली पोड फावो कसो अर्थ कितें मोगाचें इश्टानो ह्या संवसारांत जिवनची आमी हर एकलीं एक ना एका व्यक्ती तें एका सन्निवेशांतय आमी होंदवून जियेता आमी इंग्लिशांत डिपेंडन्स म्हणटा डिपेंडन्स वी आर डिपेंडंट ऑन समबडी ह्या संवसारांत जिवनची आमी आमकां हर एकल्याक एक व्यक्ती आसूंक पुरो वा आमचें घर आसूंक पुरो थोड्या फावटी मनजात आसूंक पुरो आमची भुरगीं आसूंक पुरो कोणी आसूंक पुरो आमी मस्त फावटी एका व्यक्तीक मस्त लागीं दवरता वा ताचेरच आमी बंदून आसता सबार फावटी हो व्यक्ती आमकां ना जाल्यार आमकां घरांत उपगोण जाता आमकां बेजार जाता आमी कितें मिस्सींग म्हणले बरी बगणां आमकां येतात ते हुंदवून जियोवचें म्हणटा डिपेंडींग पूण जेजू आमकां कितें सांगता जेजू आपल्या मिसांवाक आपोस्तलांक धाडलेल्या त्या आपोस्तलांक मिसांवा वेळार ताणें कितें करी जाय म्हणून ताणें सांगलें पूण तक्षण जेजू म्हणटा तुमी एका हंतांत मिसांव कितें करी जेवय पूण सांगताच कितें करी नजो आमी तें रुपे भांगार दवर नजो बुती व्हर नजो
दोगलोवर नजो वाणो घाली नजो दांडोगे नजो हें सगळें असो अर्थ कितें असो अर्थ कितें एका पळयणाऱ्याच्या वाटेंत प्रस्तुत काळात न्ही बकार जेजूच्या काळाक आमी पाटी वेता आसतना पळयणाच्या त्या वाटेर हें सगळें गरजेचें कित्याक ताणें चलोन वेची वाट फातराची वाट देखून ताणें एक वाणो घाली जाय ताची वाट कितली पयस आसा म्हूण कळीत ना कितलो वेळ लागता म्हूण कळीत ना देखून ताचे लागीं इल्लें खाण आसा जाय बुती एक आसा जाय ताच्या उपरांत एक दांडो जाय जाय कित्याक ताणें वेची वाट एक रानाची वाट आसूंक पुरो आनी कितें वाट आसूंक पुरो रानवट मुनजाती येवन ताका बादा करची सन्निवेश चड आसा ताका राखच्या खातीर आनी पुरा आसतना वेता आसतना इल्लें तेंकून वेच्या खातीर ताणें एक दांडो ताणें घे जाय ते सगळे घेवंक एक पोतें ताच्या खांदार आसा जाय म्हळ्यार हें सगळें मुळाव्यो गरजो एका मनशाक बेजीक निड्स म्हणटा आमी एका पळयणाऱ्या थंय बेजीक वांटो कितें आसा प्रमुखाच्यो गरजो कितें आसात तें सगळें गरजेचें पूण जेजू कितें म्हणटा हेंच गरजेचें न्ही असो अर्थ कितें मोगाचे इश्टानो आपोस्तलांक जेजू इतलें सांगचे प्रयत्न करता वस्तू केंद्रीत न्ही बगार देव केंद्रीत तुमी जाय म्हळ्यार ह्या सगळ्या मिसावांत तुमकां सांगात त्या पोत्यांत तावन दांड्या तावन वाण्या तावन थंय तावन येवचो न्ही बगार तुमच्या सगळ्या मिसांव पळयनात तुमकां सांगात पण म्हजे तावन ये जाय म्हजे तावन ये जाय देखून जेन्ना एक व्यक्ती ताच्या जिवितांत ताच्या मूळ देव जाता ताका जिवितांत कितेंच तें प्रामुख्यता म्हूण बगना वा ते दांडो बेत आनी कितें आसा डिपेंडींग वस्तू केंद्रीत जावचें मनशा केंद्रीत जावचें ताका प्रामुख्यता म्हूण बगना कित्याक सगळे ताच्या सन्निवेशान खंयच्याय ताका सन्निवेशान ताचें मूळ जेजू जावन आसा त्या जेजूतय तसो बावार्थ आसा त्या जेजूतय ताची पातयणी आसा ती पातयणी मात्र ताका मिसावाक बरेंपण सोडता शिवाय न्ही ताचे लागीं आसलें पोतें बुती आनी हें सगळें असो अर्थ आमकां हर एकल्यांक म्हाका आनी तुका आमचें जिवीत जेजू केंद्रीत जाय जाय म्हणलें चिंतप वो एका कुशीन आमकां मिसांव आसा म्हज्या कुटुंबाचें मिसांव आसा म्हज्या शेत समारांतय आसा म्हज्या फिरगजेंत आसा म्हज्या पिडेस्त भाव भयणीतय आसा दुबळ्या धाकट्यात आसा खंय तरी आसा खंय म्हजें मिसांव आसा वय जेजून सांगलेलें तें पयलो वांटो मिसांव आसो पूण तें मिसांव करता आसतना हांवें खंयच्या संगतीतय म्हज्या गांवांत दवरी जाय जेजू म्हणल्यार संगतीतय देखून मदर तेरेजा एक पोटी तिणें एका तरणाटो तिच्या लागीं तिच्या कॉवेंतांत ते सेवाक दिवन आसलो वॉलंटियर जावन मदर तेरेजाच्या त्या कॉवेंतांत सेवा दिवन आसलो आनी एक दीस एक भिकाऱ्याक त्या कॉवेंताक हाडटात ताका सगळें नितळ करता आसतना ताच्या आंगांत गाय जाल्ले ते नितळ करता आसतना किडी भायर आयल्यो आनी हें तरणाटो पळयलो ताका वंकार येतात सगळें नितळ जाल्या उपरांत गायपुरा बांदल्या उपरांत मदर तेरेजा लागीं तो येवन विचारता खंय मदर हें कशें करताय तूं हाऊ डू यू डू दीस आनी तो मदर तेरेजा म्हणाली खंय हांव देवाच्या हातांत एक पेन्सील मात्र म्हणून आय एम जस्ट ए पेन्सील इन द हँड ऑफ गॉड मोगाचें इश्टानो हें जावन आसा देवातय होंदवून रावचें मूळ देव जावचें तळ देव जावचें देखून एक घडी बरं जेजू मुखार आसची आमी आमच्या जिवितांत आमी कोणा वयर अवलंबीत आसा ऑन हूम वी आर डिपेंडंट म्हज्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं थंय म्हज्या वस्तू थंय म्हज्या मनजाती थंय देवातय कोणातय आमी होंदोवन आसा जेजू आपल्या आपोस्तलांक इतलेंच सांगता तुमी खंयच्याय संगतीची तुमी पर्वा करची गरज ना तुमच्यो मुळाव्यो गरजो तुमच्या जिविताच्यो गरजो हर एक संगती देव जाणा कित्याक ज्या दिसा म्हणसर ज्या सन्निवेशा मुखांतर म्हणसर तुमी म्हजेर अवलंबीत आसात सगळें तुमकां फावो जातलें ही देवाची उतरां हो देवाचो बरवसो आमकां हर एकल्यांक दिवचो पूण संवसारी जिवितांत हांव म्हजें जिवीत जियेत आसतना सबारपटी म्हाका आनी एकातय होंदोवन रावचे सन्निवेश येवंक पुरो पूण आज जेजू आमकां आमच्या मोतींत एक नवें चिंताप घालता खंयचेय सन्निवेश आसूंक पुरो ज्या दिसा म्हणसर तुजी पातयणी म्हजे वयर आसा त्या दिसा म्हणसर हांव तुका सांबाळून व्हरतां तुज्यो मुळाव्यो गरजो पंथाक पावयता तुज्या जिवितांत कितें बरेंपण जाय तें तुका हांव दितां तुका कितें करपा बेसावांक गरज आसा तें सगळें हांव दितां आनी हें जावन आसा जेजूची उतरां आमकां हर एकल्यांक आज ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसा एक घडी भर ताचेर दिश्ट आमी दवरया आनी जेजूचो आदार ह्या घडी आमी मागोवन घेवया आमकां हर एकल्यांक जेजू ताच्या कृपेन भरून दी आमकां गरज आसा तें सगळें बरेंपण ताचे तावन येवं दी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत म्हजी जबाबदारी पाळोवंक म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी आसा
म्हज्या पत्नीची, म्हज्या पतीची, म्हज्या भुरग्यांची जबाबदारी आसा. म्हज्या भुरग्यांच्या शिकपातय, म्हज्या फुडार, तांच्या फुडार पोताक पावोवच्या ती म्हाका जबाबदारी आसा. म्हजें जिवीत हांवें पळोवंक आसा, म्हजी भलायकी हांवें पळोवंक आसा, म्हजे सन्निवेश हांवें बरें करूंक आसा. हें सगळें म्हज्या जिविताची जबाबदारी म्हाका दाखयता. आनी सगळी जबाबदारी हांवें बऱ्यान करी जाय तर म्हजी पातयेणी, म्हजो बरवसो जेजूचेर जावंक जाय. त्या घडये आमच्या समोर आसचो जेजू आमकां हर एकल्यांक गरज आसा त्या कृपेदेणे आनी बरोवन दी. आमकां हर एकल्यांक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच ताचेर विश्वास दवरचें, ताचेर पातयेणी दवरचें, तसलें जिवीत जियोंक, त्याच बोवाडतान नव्या पातयेणेन जियोंक गरज आसो आदार आनी कृपा ह्या घडये जेजूतान मागोवंक आमी मुखार सरया. पान संको 89 89. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. कुशीन आमचे दोळे उबार्या. उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता, उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. इस्रायेला सो देव खंडिती दाना, इस्रायेला सो देव खंडिती दाना. विस्तार परचेक ताचे केदीन सांडिना, विस्तार परचेक ताच्या केदीन सांडिना. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. तसो विश्वासी मोक्ष स्नाकता. आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा, आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गाता ताससता ससना, उपकारता सोबा उडया. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. दिव्या आमी सोम्या करसिया, मैमेकताचे आमी गितां गाव्या. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah. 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 तुका नाव वाटता स्तुती करता हालेलुया Hallelujah. Hegade bersama samidi bigalia. Hegade samyam karashyami. आमच्या काळजा मनात हांव थोडो वेळ ताचे संगी निरंतर मागण्यांत एक जावचे प्रयत्न आमी करया. आमकां सोम्या तुजे मुखार समर्पण करता हांव. आमची मोत, आमचें काळीस, आमी करचीं कामां, आमचो दिसपडतो ग्रास, आमचें जिवीत सोम्या तुजे मुखार समर्पण करता हांव. हर एक तुज्या आशिर्वादांनी भर सोम्या. आमच्या मतींत आसचें हर एक तुज्या कुशे विरोध येवची चिंतना परिशुद्ध करणं. आमी केवल तुज्या दिश्ट जोखूंक जाय आसली कृपा आमकां लाभय सोम्या. आमचे थंय आसचे हर एक ताळण्यो मोडन घालन तुजो पाटलाव करूंक तुज्या शिकवणे प्रमाणे जियोंक जाय आसली मजत पवित्रात्मे मुखांतर आमकां लाभय म्हण मागता हांव. हर एक आमचें जिविताचे पयणा वेळार सोम्या तुजो संगात लाभय. तुजे तावन आमी पयस सरानाशें आमकां तुजें रक्षण लाभय. आमी तुजे संगी मेटां काडूंक जाय आसलो दैवीक आदार आमकां फावो कर. निरंतर तुज्या आत्म्यातावन आमची पवित्र सकत स्वीकार करूंक आमचे थंय आसचे हर एक तरेच्यो अडकळीतून धुवन काड. नितळ कर सोम्या आनी तुजे तरी एक जावन जियोंक कृपा लाभय म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. मोसो सोमी तूंच मोसो देव वखणी तुका कळसंता. तूंच मोसो रस्तार तूंच मोसो धनी वखणी तुका कळसंता. तूंच मोसो सोमी तूंच मोसो सोमी तूंच मोसो देव वखणी तुका कळसंता. तूंच मोसो रस्तार तूंच मोसो धनी वखणी तुका कळसंता. मोगळा सोम्या समर्पण करता हांव सोम्या हर एका भुरग्यांक तुज्या हातांत. तांचे शिकप तूं आशिर्वादीत कर सोम्या. तांचे थंय भावडताचें देणें घालन सोम्या जेजू आत्मीक तरांनी तांणी तुजे लागीं सरूंक कृपा लाभय सोम्या. तांकां दैवीक जाणवाय आनी बुदवंतकायेन भर सोम्या. शिकपा सांगता तांणी पवित्र पुस्तकांतल्या उतरांक कान दिवंक त्या उतरांत ह्याची पवित्र सकत आपणावंक आनी एक आदर्श जिणी जियोंक जाय आसलो कृपेचो आदार हर एकल्याक तूं फावो कर म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. तूंच मोसो आधार तूंच मोचें बोळ वखणी तुका कळसंता. तूंच मोसो आसरो तूंच मोचें सूख वखणी तुका कळसंता. तूंच म्हजो आधार तूंच म्हजो आधार तूंच मोचें बोळ वखणी तुका कळसंता. तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आसरो तूंच मोचें सूख वखणी तुका कळसंता. मोगळो सोम्या समर्पण करता हांव. तुजे
तुझ्या मिसा वावरांत वांटेली जावन तुझी सुवार्ता प्रकट करच्या हर एकल्याक तुझो आशीर्वाद लाभय सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या फळांनी भरून तुझी सुवार्ता प्रकट करचे आत्मिक जाणवाय तांकां फावो कर तांचे मुखांतर तुझे राज विस्तारावन तू तांकां आशीर्वाद सी आणि तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या फळा मुखांतर साबार बरी कामां करूंक आणि तुका सक्षम जियोंक जाय आसली पवित्र आत्म्याच्या अभिषेक पण तू फावो कर म्हण मागता हांव हालेलुया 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 तू जेजू स्वार्बुसो संगतेल्याक काना शिरो विश्वास तुजेर मुजो देवा तूच जेजू केल्लो मुजो मोग तुजो आसरो धांवन तुजे सरशी येता तूच म्हजो सोमी तूच म्हजो सोमी देव तूच म्हजो वाखणी वाखणी तुका कळसता रसणार तूच म्हजो धनी तूच म्हजो धनी वाखणी तुका कळसता तूच म्हजो सोमी तूच म्हजो सोमी तूच म्हजो देव वाखणी तुका कळसता म्हजो रसणार तूच म्हजो रसणार तूच म्हजो धनी वाखणी तुका कळसता मोगळा सोम्या झुजाचे वातावरण असलेला हर एक जागो तुझ्या हातांत समर्पण करता सोम्या सोम्या जेजू थंयसर तुझे शांत समाधान दिवन हर एकल्याची काळजामना परिवर्तन करणं सोम्या हर एका मुखेल्याक सोम्या परिवर्तनाची सकत तुझे तावन देवन येऊन दी सोम्या तांची काळजामना परिवर्तन करणं मनुष्याक गौरव दिवन मनुष्या जीवाचे मोल समजून काढूंक जाय असली कुरपाला बाई सोम्या थंयसर जावचे हर एक नष्ट जीवाचो नष्ट तशेंच आर्थिक संकष्ट निवारण करणं सोम्या जेजू तुझ्या मध्यस्थपणाखाल थंयसर राजी संधान जावन बरें वातावरण स्थापन जावंक तू आशीर्वादित कर म्हण मागता हालेलुया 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 तू जेजू सांगत म्हजो वायटा वेळार आदर तुजो गोपान तुज्या संतोष कितलो तू जेजू राय म्हजो कुरपेचो संबळ कसो तारक म्हज्या जिविताचो तोच म्हजो आधार तोच म्हजें बळ वखणी तुका कळसंता तोच म्हजो आसरो तोच म्हजें सूख वखणी तुका कळसंता तूच म्हजो आधार तोच म्हजो आधार बळ तोच म्हजें बळ वखणी तुका कळसंता तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो आसरो सूख तोच म्हजें सूख वखणी तुका कळसंता मोगळा सोम्या तुझे उतार अजून जिवंत आसा सोम्या ते कार्य प्रवर्त जावनच आसा सोम्या त्या उतरांत सकत आटापल्या सोम्या आणि ती उतार आम्ही हर एकल्यानी स्वीकार करूंक सोम्या आमकां परिवर्तन हाड सोम्या त्या उतरांच्या वाग्दाना प्रकार आम्ही जियोंक आमकां तुजो आदार लाभय सासनीक जिवीत दिवचे ते उतार हर एकल्यानी आपल्या जिवितान आळवडसूंक कुरपा लाभय सोम्या त्या उतरांतली पवित्र सकत आमच्या कुडीच्या शिरांनी बाळय सोम्या त्या उतरा मुखांतर आमकां बरी भलायकी लाभय सोम्या त्या उतरांनी आसल्या पवित्र सत्ते मुखांतर आमकां आसची हर एक बंधना मोडून घाल सोम्या त्या मारिफत आमी
खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आनी त्या निजा देवा मुखार सरपडून ताका स्तुती गावंक आनी ताचे तावणेवची आशिर्वादां स्वीकार करूंक आमकां हरी एकल्याक दैवीक आदार लाभय म्हण मागता हांव. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Arkan tuka samya hogla महिमा तुका सम्या स्तुती तुका सम्या चेई तुका सम्या वंदिता तुका सम्या हर्षिता तुका सम्या हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये. मंगळा सोम्या समर्पण करता आमची पवित्र सभा तुझ्या हातांत तुझ्या आशीर्वादान भरलेली जाऊन ती मारपाड कर. तुझे दैविक हजरपण तुझे दैविक मार्गदर्शन तुझी दैविक मजत हर एक घडे तू लाभय. ही पवित्र सभा मुंदरसून वरूंक जाय असली कृपा हर एकल्याक तू फावो कर सोम्या. भावार्थाचे देणे तुजो पाटलाव करतल्या हर एकल्याक लाभय सोम्या. त्या मारिफात तुझी सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जावंक आनी तुका मान आनी गौरव लाभोंक जाय असली दैवीक कृपा हर एकल्या तुझ्या परजेक लाभय म्हण मागता हांव बापा. आशीर्वादीत कर बापा. हालेलुया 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 Hallelujah. Hallelujah. Mashiach ra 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 ra. Hallelujah. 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 सीनाई पर्वताचे धावून तू आयलो सीनाई पर्वताचे देवोन तू आयलो आमची तान बघून देवा आमच्या काळजांत ये आमची तान बागूंक ये देवा आमच्या काळजांत ये पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये देवोन ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये. सर्गेंच्या बापा समर्पण करता आमचे जीवित आणि आमची कुटुंबां तुझ्या हातान. सोम्या हर एका कुटुंबाक भगेवन कुटाम जावन मारपाड कर सोम्या. आमच्या कुटुंबांनी जी आमच्या हर एकल्याक बरी भलायकी तूं फावो कर सोम्या. जो कोण पिडेस्त आसात तुजी दैवीक सकत तांचेर देवय आनी तांकां गूण कर सोम्या. कित्याक तूं वैजांचो वैस तुझ्या काकुळतीच्या दिश्टीन तूं गूण करूंक शकताय सोम्या. ह्या घडये जो कोण पिडेस्त आसात तांकां समर्पण करता. तुजी दैवीक सकत सोम्या तांकां हर एकल्याक आमकां आपडो दी सोम्या. कुटुंबांत आसच्यात तरणाट्या युवतींक समर्पण करता सोम्या. तांचे शिकप तांची कामां आनी तांचो फुडार आशिर्वादीत कर सोम्या. प्रायेस्तांक समर्पण करता सोम्या.
तांकां बरी भलायकी कुटुंबांत मोग आनी मैपास तांकां मेळोंक करपाला पळय सोम्या. तांची सेवा करतेल्या हर एकल्यांक बरी भलायकी समाधान आनी संतोष लाभय सोम्या. त्या मारिफत कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान माया मोगाचें कुटुंब जिवीत जियोंक जाय आसलो. पवित्र आत्म्याचो सांगात हर एका कुटुंबाक लागून लाभोवन हर एक कुटुंब भाग्यवान कुटुंब जायशें आशीर्वादीत कर म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंक तुझ्या देण्यानी तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंक सैतानाचे सक्तेर सैत सोडू तुझ्या सक्तेन सैतानाचे सक्ते सै सोडू तुझे सक्तेन पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ए देवा देवोन ए देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये देवोन ए देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये आमचेर धैर्याच्या आत्म्या देवोन ये आमचेर आनी आमकां धैर्यान भर. बुद्धीच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये आनी आमकां दैवीक जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन भर आनी बरें वायट समजून काडून घेवन मेटां काडूंक जाय आसली करपा लाभय. देण्या फळांच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये आमचे थंय आसची फळां ती बरी फळां जावन मारपाड कर आनी जें कितें तुजी देणी आसात ती हेरां खातीर उपयोग करूंक आमकां तूं आशिर्वाद सी. सताच्या आत्म्या देवोन ये आनी आमी सतानितीन जियोवन जेजूचो पाटलाव करूंक करपा लाभय. अन्याय अनितीच्या सांखळींच्या बंधनांतले हर एकल्याक सोडका लाभय. ताळण्या वयर जैत वरचें आत्मीक बोळ लाभय. खोट्या दिश्टीतावन आमकां रक्षण लाभय. सदांच तुजी मजत आमकां दिवन त्या मजते मुखांतर आमची मेटां काडूंक दैवीक मार्गदर्शन आमकां हर एकल्याक तूं फावो कर म्हण मागता. हालेलुया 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 तुका समय होगळा महिमा तुझी स्तुती जय तुका सगळ्यांनी स्तुती करूया समय हालेलुया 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 हालेलुया. पीडेच्या वेळा कष्टांच्या काळा पीडेच्या वेळा कष्टांच्या काळा शांती समाधान आमकां लाभोवन गुण कर पवित्र शांती शांती समाधान आमकां लाभोवन गुण कर पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र देवोन ए देवा
बेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये. सोम्या जेजू समर्पण करता जो कोणे काजारी बेस सोडला तांचो बेस तूं आशीर्वादीत कर सोम्या. सदांच माया मोगाचें कुटुंबां जिवीत जियोन तांच्या कुटुंबांत असच्या भुरग्यांक तांणी देख जायशें हर एका काजारी जोड्याक तूं आशीर्वादीत कर सोम्या. हर एका याजकाक धर्म भयणींक समर्पण करता सोम्या. तशेंच मिशनरींक समर्पण करता सोम्या. तांणी करची सेवा तूं आशीर्वादीत कर सोम्या. चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल तांची सेवा आपल्या लोकांक दिवंक तांकां तूं आशीर्वादीत कर सोम्या. भावार्थ तुज्या परजे थंय वाडय सोम्या. तशेंच समर्पण करता सोम्या. हर एका राजकीय फुडाऱ्यांक तुज्या हातांत सोम्या मनशाक गौरव दिवंक हर एका जाती कातीच्या लोकांक समान दृश्टेन पळोवंक तांचे थंय बरें मन रस सोम्या. हर एक तरेचे जाती जाती मदले आसचे असमाधान हुमटून काड सोम्या. माया मोग असो आनी एकवट असो बांद घट कर सोम्या. तुझे आशीर्वाद सदांच आमच्या देशाचेर आमच्या राज्याचेर आनी आमच्या दिएसेजीचेर घालना हर एका तरान तूं आमकां बळवंत शक्तिमंत आनी तुज्या आशीर्वादांनी भरलेले व्यक्ती जावन जियो कृपा लाभय म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. जोवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता 15वो अध्याय 11वें आणि 12वें वाक्य. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसो न्हू. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमचे लागीं हांव उलयल्या. हो म्हजो उपादेश. हांव तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करिसाय. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्त. हांगासर आमी आयच्या देवाच्या उतरांत आयकलें जाल्यार म्हजो संतोष तुमचे थंय आसो न्हू. तुमचो संतोष भरपूर जावचे विशयंत स्वामी जेजू उलयता. संतोष जावन आसा पवित्र आत्म्याचें एक फळ. आनी स्वामी जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे थंय आसा जाय आनी तुमचो संतोष भरपूर जाय जाय. स्वामी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश जावन आसा आमी हर एकल्यांनी संतोशान जिये जाय म्हणून. तरी पूण आज मनीस 90% जेगे चड लोक खंतीन दुखीन बेजारायन विरारायन निराशेन आनीक सर तराच्या नकारात्मक संगतींनी जिवन आसा. खंयसर गी आमची चिंतना आनी बोगणां बदलावण जाल्ल्या खरीत आमी त्या साबार मेजॉरिटी लोकां सांगता आमी निराशी खंती बेजाराचे मानसीक ओत्तडाचे व्यक्ती जावन
जिवंको साध्य पडोवंक पुरो जो कोण येदोळसो असल्या मानसीक ಒತ್ತಡांत आसा निराशांत आसा खंती बेजाऱ्यांत आसा तांणी तांचें वर्तन बदलूंचो वेळ हो जावन आसा मोगाच्यानो देवाक आमचें तें जाय आसचें एक मात्र जावन आसा तें जावन आसा हर एक हांवें आनी तुवें संतोशान आसा जाय म्हणून थेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 5वें अध्याय 16वें वाक्य म्हणटा सदांच कुशली जाया खळा नासतना म्हाका सर गणितांनी देवाक अर्घ घांदिया क्रिस्त जेजूच्या एक पोटांत आशिल्ल्या तुमचें तें देवाक इतलेंच जाय आमचें जावन देवाक जाय आसचें संतोश भरीत आसून देवाक अर्घ घालूंचें इतलेंच देवाक आमचें तावन अपेक्षुंचें मोगाच्यान आमकां हर एका दिसा कश्ट दूख साबार संगती आसात आनी स्वाभावीक तरेन रक्तमासाच्या सैमांत मनीस आसता आसतना आमकां खुशाली जावंक कश्ट आसा पूण आत्मीक नियमा प्रमाणे हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी संतोशान आसचें मस्त गरज जावन आसा त्या देखून सांत पौल फिलिपिकारांक बरयल्ल्या 4व्या अध्यायान 4व्या वाक्यांत म्हणटा सोम्या थंय सदांच तुमी संतोश पावा परत्यान हांव सांगता संतोश पावा हांवें आनी तुवें सदांच संतोश पावच्या विशयांत वांजेलांत निर्दिश्ट तरान सारक्या रितीन बरोवन आसा आमी जाणाव 2 तरांचे आत्मे आसात खंय एक सुखी आत्मा आनी दुखी दुखी आत्मा हर एका संगतींत म्हाका तें ना हें ना हें ना तें ना म्हणून हर एक कोटी दुखींत आसता तर सुखी आत्मा हर एका संगतींत संतोष विशयान मात्र चिंता आनी थंयसर तो संतोशानंत जिवन आसता जर तर आमी सुखान चिंतपांत आमी आसा तर आमचें जिवीत भलायकी बरीत आसता जर तर आमचें दुखी आत्मा तर आमचें हाडां आमचें जिवन सगळें सुकयता मोगाच्यान त्या देखून म्हणण्याच्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायान 22वें वाक्य म्हणटा संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी पूण कंदिश्ट मौन हाडां सुकयता त्या देखून हाडां सुकयता म्हळ्यार आमकां खेदाळय बेजाराय पुरासण कंत लज आनी कितें पूर आमच्या जिवनान भोगचें सगळें आमचें जिवन सुकोन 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 वचून आसा मोगाच्यान जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो खंयच्या उद्देशान म्हणून इसाया प्रवादीच्या 61व्या अध्यायांत जेजूच्या अभिषेकपणा विशयी अशें बरयलां पयलें वाक्य म्हणटा सर्वेस परसो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला म्हणून दर्शन तो 3ऱ्या वाक्याक येताना म्हणटा रुदानाच्या मुस्तायके बदलाक संतोशाचें त्याल दिवंक निराशे बदलाक स्तुतेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला जेजूक ह्या संवसारांत सर्वेस्परा बापान धाडिल्लें रुदानाच्या मुस्तायके बदलाक संतोशाचें त्याल दिवंक निराशे बदलाक स्तुतेचो शेलो घालूंक जेजूक देवा बापान ह्या संवसाराक धाडिल्लें मनशाच्या कुडीक आमी जावंक पुरो पॅन्ट शर्ट कापड या इतर कितेंय वस्त्रां न्हेसता जावंक पुरो पूण आत्म्याचें वस्तूर खंयचें म्हणलें चिंताप आत्म्याचें चिंताप आत्म्याचें वस्तूर जावंक जाय स्तुतेचो शेलो ह्या संतोश भरीत आत्मो सदांच देवाक स्तुती करचो खुशेन आसचो तसलो तसली आत्म्याक मुस्तायकी गरज आसा आनी असली मुस्तायकी घालच्या खातीर आमच्या आत्म्याक असली मुस्तायकी दिवच्या खातीर सोमीन जेजू ह्या संवसाराक ह्या उद्देशांत आयलो सवाल आमकां उब जाता ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना कशें तरी खुशेन जिवंक साध्य आसा
इतले कश्ट येतात, इतली निराशा भोगता, इतले आमकां इन्सल्ट आयकूंक मेळटा, इतले कश्ट आयकूंक मेळटात, कशे आमी तरी संतोशान जिवंक साध्य. विचार इतलें सगळी पयल्यान पयलें आमी हर एकल्यानी उडास दवरूंक जाय. जर तर म्हजो आनी तुजो भरवोस आसा की तें पुरो जाता, तें म्हज्या बऱ्याकच घडटा म्हणलो चिंताप खंयच्या मनशाक आसता गे, ते मनीस सदांच यशस्वी जातात आनी संतोष भरयत आसतात. सांत जाकोब आपल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत दुसऱ्या वाक्यान म्हणटा, म्हज्या भावा भयणीनो, नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार तें बागस म्हूण तुमी लेखी जाय. कश्ट येयल्या वेळार बाग म्हूण कशें लेखचें, हें कशें साध्य म्हणलें मुस्तुपटी आमकां नियाळोंक भोगता. हें खंय वांजेलाचें उतार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार बाग म्हूण खालें लेखचें गे म्हणून. नेहमिया प्रवादी 8व्या अध्यायांत 10व्या वाक्यान जशें म्हणटा, खंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस परसो आनंदस तुमचें बोळ. तुमी अस्कत वय खंत भोगता तुमकां सोमा, पूण खंत करना तुमी रक्ता मासाच्या कुडींत कसलें करूंक साध्य आसना. तरी पूण असल्या खंतिश्ट सन्निवेशांत खंतिश्ट जायनासतना तुमचें बोळ कितें म्हळ्यार सर्वेस परसो आनंद तुमचें बोळ. आमी म्हणटा जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ म्हणून खंतारी आसा. सर्वेस परचें आनंद आमचें बोळ. तुमकां 2 उदाहरणां तुमी जाणात, सबारपुटी आमी आयकल्यान जाल्यार ह्या संगतीन सांगता आसतना हांव सांगता. इस्रायलच्या रायाक जेहोशफटाक ताजे दुस्मान येवन व्हडलो वेडो घालतात. आनी इतिहासाचें पुस्तक म्हणटा 20व्या अध्यायांत 3रें वाक्य म्हणटा, जेहोशफटाक भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांत एक उपास प्रगट केलो. भिरांत दिसली आनी सलाह विचारली, आनी सलाह कितें मेळ्ळी मोगाचें न्हू. 21वें आनी 22वें वाक्य म्हणटा, लोकांची सलाह घेतल्या उपरांत ताणें थोड्यांक सर्वेस्परांक गितां गावंक नेमलें. तांणी पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन सैन्या मुखल्यान वचोंक जाय आसलें आनी अशें गायन करूंक आसलें. सर्वेस्पराची वाखाणी करा, कित्याक ताजो विश्वासी मोग सस्नाक थकता. तांणी गायन आनी स्तुती करूंक सुरू करताच सर्वेस्परान जुदा विरोध आयिल्ल्या आमोनितांक, मोआबितांक आनी सैर दोंगराच्या निवाशांक एक पास पडलो आनी तांचो सत्यानाश केलो. खेदाळा सत्यानाश केलो. रक्तमासाच्या कुडींत फायट करणे, झूज म्हणून न्ही. बगार खेदाळा ते त्या खंतिश्ट भिरांतच्या वेळार संतोशान सर्वेस्पराक वाखाणी करतात आनी म्हणटात, तुजो विश्वासी मोग मोगाच्या सर्वेस्परा सस्नाक तो आमकां थकता. आमी संतोश बरयत आसा, आमी तुका थँक्यू म्हणटा. म्हणटा आसतना पळयत पुस्तक म्हणटा, तक्षण थंय पॉजिटीव वायब थंयसर सुरू जालें आनी विरोधी पार्टींक संपूर्ण तरान सत्यानाश केलें. आनी 27वें वाक्य म्हणटा, उपरांत जुदाचे मनीस आनी जेरुसलेमाचे निवासी जेहोशफटाच्या फाटल्यान उल्हासून बरोवन जेरुसलेमाक परतले, कित्याक सर्वेस्परान तांकां तांच्या दुस्मानाचेर जैत लाबून तांकां संतोश बरयत केल्लें. खंत आशिल्ली पूण ते संतोश बरय जाले आनी देवाक अर्घां दिवंक लागले. कॉन्सिक्वेंटली जैत मेळ्ळें आनी उपरांत ते संतोश पावले. आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू, जायते कश्ट, जायते खंत, जायती नालिसाय, जायती बेजाराय आमकां हर एकलें आसा. तरी पूण असल्या सन्निवेशांत मानसीक वत्तडान बरोवन आमी एका तराचें मतिभ्रांत जावच्या प्रास न्हीद नासतना रात सरच्या बदलाक मनीस जर तर संतोशान त्या वखताय संतोष बरीत तरान रावात, चित्रण ताजें बदलूंक शकता. मोगाच्यान आमी हर एकल्या जाणा सावलाक आनी म्हळ्यार पावलाक, सांत पावलाक आनी सिलासाक बंदेन आसल्या वेळार कितलें तांकां अपमानाक घाल्लें. पयत पुस्तक म्हणटा 16व्या अध्यायांत धर्म तुज्या कृत्यांत, लोकांक लोकी सांगाता मेळोवन
तांचेर गुन्हे हांव मांडी लागलो हे आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जावचें आसलें अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंग उस्तरां पिंजून काडयलीं आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायलें आमच्या जिवितांत मुस्तपोटी आमकां विनाकारण नागडें करतात म्हळ्यार मान मर्याद काडन आमकां फोटकेर आरोप घालून कितलें पुरो आमकां आमची उस्त्रां काडटात आनी आमकां नाका जाल्ल्या उतरांनी भिरांकूळ कठीण उतरांनी आमकां मारतात रोथांनी आमकां मारना जावं पुरो जिबेच्या उतरांनी आमकां मारतात वयत म्हणटा तांकां साबार मार मारतस तांणी तांकां बंदेन गेलें आनी 17 ताचो फारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली बंदेंत आज आमी पडल्या मोगाच्यानो आर्थीक बंधनांत पिडेच्या बंधनांत समस्याच्या बंधनांत कुटुंबाच्या विविध तराच्या सन्निवेशाच्या बंधनांत मनीस आज पडला आनी अशेंच सावलो आनी सिलासी बंदेन पडले आमकां आमचे दुस्मान कशें आमकां एक सन्निवेशाच्या बंदेन घालून फारोत करनासात आनी खंय मुनी मांडो उखलो नसो मांडो उखलला कुठलासो मांड्याक बडयचे म्हणून कितले आमचे दुस्मान आमच्या बोवारी फारोत करनासात तशेंच सावलाक आनी पावलाक थंयसर वास्तवीक बंदेन घालून ते राखोन आसले आनी पयत पुस्तक म्हणटा तांकां ताणें बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपलें आनी तांच्या पांयांक खोडे घाल्ले आज आमचे खोडे ते वास्तवीक खोडे न्ही मानसीक तरान विचार सामाजीक तरान विविध रित्या नियमा वरवीं आमकां खोडे पडल्यात आमकां लोकांच्या त्या उतरांनी लोकांच्या त्या चिन्नांनी आमकां कांय करिनातल्या बरी आमच्या कुटुंबाचे संदे जावंक पुरो शेजारी जावंक पुरो आमच्या ऑफिसांत जावंक पुरो विविध रितीचे दोळ्यांक दिसनातल्या खोड्यांनी बंदीत आज मनीस जाला आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा इतले पुरा सन्निवेशार तो सावल आनी तो पावल आनी सिलास आसले तरी त्या वेळार ते संतोष भोगून देवाक अर्गां स्तुती दितात आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणी करीत देवाची स्तुती गावन आसले हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले आमी देवाक अर्गां दिता आसतना तुमी हांगासर मागण्या घेतात ते पुरा चिंतात हे पुरा खाले मागण्या घेतात हां करून पळयतात थोडे तुमी मुस्तू तुमी मागणे म्हणटात घरांनी जावंक पुरो इगर्जेन जावंक पुरो थोड्या जाग्यांनी वचूंक पुरो थोडे तुमकां हांसूंक पुरो पळोवंक पुरो खालें करतात म्हणून पळोवनूच रावून येत तुमी संतोश बरे जावन देवाक अर्गां दिवनूच रावा आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तेन्ना एकसपणे एक कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळेची बुन्याद सारली तक्षणच दारवटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो संकली तुटून पडल्यो आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत त्या बंदेच्यो संकळी मोडाच्यो जाल्या मोगाच्यो न्हू संतोष बरयत काळीज आसून देवाक आमी अर्गां दिता आसतना सर्व आमकां आशिर्वादीत जाता त्या देखून रोमाकारांक बरयल्या सांपळून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या अध्यायात 22 वाक्यान म्हणटा आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या सवटाक सारी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बोऱ्याक पडसो करता म्हणून तुमी जाणात येस जेसूचो बरोसोय जावन आसलो आनी त्या देखून हेब्रू पत्रांत हेब्रूकारांक बरयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायात 2ऱ्या वाक्यांत पळयत पुस्तक सांगता आपणाक लाभोवंक आशिल्ल्या आनंदा खातीर लज म्हण लेखी आसतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला लज सोमा अपमान सोमा दूख सोमा तरी पूण जेसू जाणा आसलो हें पुरो हांवें करचें म्हाका मुखार बऱ्याक पडटलें खंडी जावन म्हज्या कश्ट म्हाका आतां आसात मुखार म्हाका बऱ्याक पडटलें म्हणलो तसो विश्वास पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूक उंचल्या पावंडाक पावोवंक शकलो आनी पवित्र पुस्तकांत आमी जावन जाकोबाचो पुतो झुजे ताका ताच्या भावांनी पुट्टू बायंक घाल्लें इकल्लो कितलें पुरा किळकुळां करून ताका उपाद्र केलें आनी तरी पूण 50व्या अध्यायात 20वें वाक्य म्हणटा त्या भावांक उद्देशून तो म्हणटा तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतलें पूण देवान तें बऱ्याक पडशें केलें जें आतां घडटा तें घडशें करचे खातीर म्हणजे साबार लोक असो जीव सुजे खातीर ताणें अशें केलें मोगाच्यानो
आज तुम्ही खंयच्याय कश्टान आसूंक पुरो देवा गर्गान दिया, संतोष बरे जाया, देवाच्या हातान तुमचे कश्ट सोडा आनी तुमी सांगा हांव संतोष बरयत आसा, हर एक म्हज्या बऱ्याक करता, मुखार म्हाका बरें जातलें म्हणल्यार त्या विश्वासान येता आसतना हर एक तुमच्या बऱ्याक जाता. आनी त्या प्रमाणे आमी पळयता पवित्र आत्म्याचें धेणे मोगाचें न्हू सांलोकाच्या 10व्या अध्यायांत 21वें वाक्य अशें म्हणटा, तेच कडेन जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो. खंयसर हे पवित्र आत्म्याचो फळ आसता थंयसर संतोष उब जाता. आनी गालातकारांक बरयल्या 5व्या अध्यायांत 22वें वाक्य म्हणटा, पवित्र आत्म्याचें फळ संतोष जावन आसा. हे एक देवाचें धेणे आमकां. आनी हेंच संतोष बरयत आसचें तें जावन आसा खरें देवाचें राज म्हणून सांत पौल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 14व्या अध्यायान 27वें वाक्यान म्हणटा, कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना, बगार पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत तें आटापून आसा. मोगाच्यान आमी जायते पटीन खावच्या जेवच्यान मस्त पटीन आमी कॉन्सन्ट्रेशन करता. आज पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजें राज देवाचें राज आसचें तुवें खावच्या जेवच्यान न्ही, बगार पवित्र आत्मो दिता तें संतोष भोगोवन तुवें एन्जॉय कशें करताय तें जावन आसा खरें देवाचें राज. त्या देखून तुमचे देगे कितें आसा कितें ना म्हणलें गरजेचें न्ही, पूण कितलें तुमी संतोष बरयत आसा तें गरजेचें. त्या देखून हबूबक ताच्या प्रवादी 3ऱ्या अध्यायान 17वें आनी 18व्या वाक्यांत अशें म्हणटा, कित्याक आंजूर सुरूक पाले वचोना, दाखवल फळां येवचीं नात, जैतुनाचें उत्पन्न खंयच आसचें ना, शेतां पीक दिवचीं नात, हिणांतल्यो शेळयो नांपयस जातल्यो, गोटे आनी गोरवां आसचीं नात, तरी पूण हांव सर्वेस्परा पळय ते संतोश जालो, देवा म्हज्या थारो थंय उल्हास करतलो. आज कांय आर्थीक परिस्थिती तुमची बरी ना जावंक पुरो, कुटुंबांत शांती समाधान ना जावंक पुरो, तुमकां भलायकी ना जावंक पुरो, ऑफिसान काम करूंक जायना तले परिस्थिती जावंक पुरो, वेव्हार करूंक जायना तले परिस्थिती जावंक पुरो, हर एक खंयची कठीण परिस्थिती तुमी आसूं पुरो, पवित्र पुस्तक सांगता ह्या संदर्भारी तुमी सर्वेस्परा थंय संतोष पावोन देवा थंय उल्हास पावशे जाल्यार तुमचें चित्रण बदलाता. त्या देखून कीर्तन 67 अध्यायांत 4 ते 7वें वाक्य म्हणटा कशें बदलाता म्हणून सांगता, राष्ट्र संतोष आनी उल्हासो, कित्याक ती नितीन सर्वेस्पराची झडती करताय, पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवड चलयताय. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळे राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं, पृथ्वीन आपलें पीक दिलें, देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. स्तुती तूं करता आसतना, संतोष बरी जावन स्तुती करता आसतना तुज्या वावराक बरो पीक मेळटा, तुज्या कुटुंबांत बरें पीक मेळटा, तुजो आशिर्वाद जाताय, हर एकी तुज्या जिवितांत बऱ्याक जाता. त्या देखून सुमी जेजू सांजू हांवच्या 17व्या अध्यायांत 13वें वाक्य तशें म्हणटा मोगाच्यानो, आतां हांव तुजेशी फाटीं येता, देवा तें बापा तें म्हणटा, आतां हांव तुजेशी फाटीं येता, म्हजो संतोष तांकां संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परें उलयलां, म्हजो संतोष संपूर्ण ह्या लोकांक मेळोंक जाय. आनी पवित्र पुस्तकांत इसाया कीर्तन 45 अध्याय 7वें वाक्य अशें म्हणटा मोगाच्यानो, जेजू विशयन उल्लेख कर, देवान तुका सिंहासनार बसयला ससनाच्या ससनाक, तुज्या देवान तुज्या सांगात्या प्रास तुका विसरून काडून आनंदाच्या तेलान तुका मागला. त्या देखून मोगाच्यानो आज म्हजें तुजें मागणें जावं, सर्वेस्परा म्हाका आनंदाच्या तेलान माग, सर्वेस्परा म्हाका आनंदाच्या तेलान माग. केदळार तुका आनंदाच्या तेलान मागतात तूं संतोष बरी जावन आसतलोय, केदळ तूं संतोष बरी जावन आसतलोय, देवाक तूं अर्गां दिवंक शकतलोय, स्तुती करूंक शकतलोय, तुजें समस्या परिहार जातलें, सर तरेच्या बंधनांतून तुका सुटका मेळटली, सर तरेची तुजी स्थिती एकदम आशिर्वाद जातली, आनी तूं एकामेकाचो मोग करूंक संतोशान आनी कितलें दुखयल्यार जावचें पुरो म्हज्या बऱ्याक म्हणल्यार इराद्यान जावचें पुरो म्हज्या बऱ्याक जातलें, आनी कितलें म्हाका कालें केल्यार कांय करूंक जावचें ना म्हणल्यार मनोभावन तूं जियेत आसतना सगळें तुजें बरी आसची, संपूर्ण परिस्थिती बदलतली आनी तूं संतोष बरी जावन एकदम आशिर्वादी जावन उंचल्या पावंडार तूं पावतलें. त्या देखून आयच्या दिसा
आमचे मागणे जाऊ दे सर्वेस्परा आनंदाच्या थलानं म्हाका माग. आमेन. समेस्त आमी दिबी घालया. तिकडे बर आमच्या हात आमी जोडया. जेसू मुखार आमी आसां, तुज्या संगतपणांत आमी आसां. आमच्या काळजा मनांत आसची मागणी इरादे एक घडी भर जेजू मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यां खातीर, आमचेच खातीर बरी भलायकी, समाधान, आमी आशिल्लें बरेंपण आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत देव आमकां फोव करून दी. आमच्या वावराचेर, व्यापार वहिवाटाचेर सोमी आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागया. विशेश करून ह्या दिसांनी बरो पावस येजी आसलो, पावस येवना. देवा सादार आमकां गरज आसा, ताचें बरेंपण आमकां गरज आसा. आमकां गरजे पुरतो वेळार पावस देव धाडून दी. तसो मोग मनशा कुळाचेर दराळ मापान वतून दी म्हणून आमी मागया. सर्व आमची मागणी सोमयाच्या पांयां तळी दवर ताचें बेसांवां घेवच्याक आमी आयतीं जावया. Itiavoda Sacramenta Sustang naman koruya Purvi त्या रूपा potla Novioriti adarya Salvon vecha ıskıt pisya Bavartaची पोटल्या जशी बापा तशी पुता उल्हासाणी स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ता एकाच तळ्यात असिता Tuca dogancia spirita sama sami na varta. Amen. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच समचित आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता निराश करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.